वर्साचो सादो काळ 25वे सातोळे बुधवार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, अध्याय 9, वळी 1 ते 6. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां तांक आनी पदवी दिली. देवाचें राज प्रगट करच्या खातीर आनी वायटकारांक बरें करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें, वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरूं नाकात आनी दोन दोन आंगली तुमचे कडेन आसची न्हय. खंयच्या एका घरान भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरो पर्यंत थंयच रावात. जर कोणूय तुमकां घेना जायत, त्या नगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिटकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूळ पर्यंत झाडून उडयात. म्हणटोच ते भायर सरले आनी वेता थंय बरी खबर परगटीत आनी पिडेवंतांक बरें करीत गांवा गांवान भोंवले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.